नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज उत्तर प्रदेश मथुरांतल्या पवित्र गोवर्धन पर्वताची परिक्रमा केली. मुर्मू हांणी गिरिराजजींचो घेवन देशाची सुख कल्याणा खातीर प्रार्थना केली. तांच्या ह्या भक्तिमय परिक्रमा यात्रे वेळार राष्ट्रपतींनी वेगवेगळ्या मुखेल देवळांनी वचून पूजा अर्चना केली. राष्ट्रपतींचे आगमन आणि या पवित्र अनुष्ठानाच्या फाटभुंयेर मथुरेत कडक सुरक्षा व्यवस्था केली. देशाचे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मार्गदर्शनाखाला काल राष्ट्रीय जनजीवन मिशन, नितळसाण विभाग, जलशक्ती मंत्रालय आणि गोंय सरकाराच्या समजिकायेची कबलात जाली. हे वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आभासी प्रणाली वरवीं ह्या कार्यावळीत वांटेकार जाले. तांच्या वांगडा उदक आणि समाज कल्याण मंत्री सरदेसाय आभासी प्रणाली वरवीं वांटेकार जाले. प्रधानमंत्र्यांच्या फुडारपणाखाला एकाच दिसा 5 समजिकायेच्यो कबलाती जाल्यो, जातूंत गुजरात, हरियाणा, छत्तीसगड, हिमाचल प्रदेश आणि गोंयाचो आस्पाव आसा. जलजीवन अभियान 2.0च्या माध्यमांतल्यान पिवपाचें उदक पुरवपाच्या वावराक आनीक सूत्रताय येतली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी एक्स माध्यमाचेर उजवाडायल्ल्या आपल्या संदेशांत म्हळें. विर्नोडेच्या रवळनाथ सभाघरात गोंय कोंकणी अकादमी, संत सोयरोबानाथ आंबिये महाविद्यालय, NSS विभाग, आमी पेडणेकार संस्था आणि शिवप्रतिष्ठान नाट्य मंडळाच्या जोडपालवान बोली कोंकणी ह्या सुवाळ्याक मुखेल उलोवपी म्हण डॉ. पूर्णानंद च्यारी हाजीर आशिल्ले. गोंय कोंकणीच्या उपक्रमांतल्यान आमी गांवागांवांतल्यान संवाद साधपाचो यत्न करता अशें डॉ. पूर्णानंद च्यारी हांणी सांगलें. सगळ्या तालुक्यातील उतरावळीचो कोश निर्माण झाला आणि कोश मुखेल प्रवाहान हाडपा खातीर बोली कणकणी कोंकणी ह्या उपक्रमाक आमी येवकार दितात. हो उपक्रम सुरू केल्ल्या खातीर आयोजकांचे आमी उपकारी आसात. कोंकणी बरय, कोंकणी उलय आणि कोंकणींतल्यान फुडार घडय हे तत्व आमी आमच्या जिणेंत आपणावया अशें लेखा विभागाचे नियुक्त संचालक उल्हास नायक हांणी सांगलें. बोली कणकणी कोंकणी ह्या उपक्रमाचे हांव मनापासून स्वागत करता आणि आयोजकांचे हार्दिक अभिनंदन करता आणि तांकां कोंकणी उलय, कोंकणी बरय, कोंकणींतल्यान फुडार घडय. फुडारपण मुखार व्हरतलो जाल्यार बोली कणकणी कोंकणी हे सारकें जावपाक जाय. आयतारा 22 मार्चाक दोनापावलाच्या इंटरनॅशनल सेंटरात बिहार दिसाचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळीत बिहाराची संस्कृताय, सण, परबो आणि बिहारान देशा खातीर दिल्ल्या योगदानाची म्हायती सादर करतले. हातूंत कांय गोंयांत रावपी बिहारी समुदायांकडच्यान सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केलां अशी माहिती बिहार दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेंत डॉ. किशन लाल हांणी दिली. बिहार राज्य का जो गठन है वो 1912 में 22 मार्च को हुआ था. बिहार राज्य इसके पूर्व बंगाल प्रदेश का एक हिस्सा हुआ करता था. बंग प्रदेश उस समय था, बंगाल का एक हिस्सा हुआ करता था. बिहार राज्य की स्थापना 22 मार्च 1912 को हुई. तब से ये 22 मार्च के दिन को बिहार सरकार बिहार दिवस के रूप में मनाती है. पुराय देशासयत गोंयांत लेगीत मुस्लीम बांधवांनी ईद उल फित्र मनयली. ह्या दिसा निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी ईद उल फित्र ही परब आत्मसंयम,
सेवा, परोपकार आणि वंचित वर्गाकडेन दया दाखोवपाची भावना शिकोवपी परब आसा अशें सांगलें. ह्या परबे निमतान आमी समाज आनी राष्ट्राक मजबूत करपाचो संकल्प घेवया असो संदेश तांणी दिलो. ही परब आशा, सद्भाव आनी करुणेक प्रेरीत करता. आनंद आनी यश ह्या परबेत सगळीकडे फाकुनी असो संदेश उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी ईद उल फित्रच्या निमतान दिला. आयची ही परब एकमेकां मदीं मोग आनी सद्भाव वाडीक लावपाक मजत करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या संदेशात म्हळां. गोंयांतल्या बऱ्याचशा वाठारांनी ईदाची नमाज अदा केली. दिवचलच्या इतिहासीक नमाजगाहात ईदाची नमाज मुस्लीम बांधवांनी अदा केली. पणजेच्या जामा मशिदीत नमाज पठणा उपरांत सगळ्या मुस्लीम बांधवांनी एकमेकांक परबी दिली. ईद ही परब मोग आनी शांतिकायेचो संदेश घेवन येता अशें जामा मशिदीचे इमाम मौलाना मोहम्मद अली कादरी हांणी खबराकारां कडेन उलयतना सांगलें. इसलिए हमने आज दुआ भी किया है कि जो हालात आज पूरे दुनिया में चल रहे हैं उसके लिए हमने ये किया है कि जो वॉर भी चल रहा है ये नहीं होना है. इसके लिए सुख शांति और ये जो से जल्दी ये वॉर का हल होना चाहिए. इसलिए हम आज के दिन की सभी मुसलमान भाई, हमारे हिंदू भाई और सभी मजहब के भाई लोग को आज की मुबारक देते हैं. आज की ईद उल फितर की मुबारक देते हैं. हमारा मैसेज आज ये है, ये जो ईद है सिर्फ हमारे ज़ाहिरी लिबास का, हमारे न्यू ड्रेस का और हमारी न्यू कैप का, न्यू शूज़ का ही नाम नहीं है सिर्फ, बल्कि एक्चुअली हमें ये ईद सेलिब्रेट करनी चाहिए अपने गुड कैरेक्टर के ज़रिए से, गुड बिहेवियर के ज़रिए से, ह्यूमैनिटी के ज़रिए से, कंपैशन के ज़रिए से, लोगों के लिए काइंडनेस के ज़रिए से और हर एक के साथ हम रहमदिली के जज्बे से, ताकि हर एक को हकीकी मानों में खुशी नसीब हो सके और हर एक खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार सके. बस मुख्तसर से अल्फाज में हमारा यही पैगाम तमाम लोगों के लिए, यही मैसेज
DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरन्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. दौलत खान, आज सकाळपासून मिर्झा राजांच्या छावणीत कसली बरं धमाल चालली आहे. एखादी मराठी छोकरी गाठून शादी खातर तर नाही ना जल्लोष मांडला. खान साहेब, मिर्झा राजांचा हे शादीचं काय वय आहे. अरे हयात दुश्मनाच्या समशेरीला आलिंगन देऊन गुजरून गेल्यावर आणि आता प्रत्यक्ष शिवाजी सारखा बंड छाती समोर उभा असताना राजाजींना शादीची बात कशी बरं सुचेल. तर काय नेताजी हाती लागला की शिनेत पालकाला दस्त कलम केलं म्हणून हा उत्सव चालला आहे. हुजूर, शिवाजी असं सहजासहजी कसं तो फिर ये क्या हो रहा है, बोलत का नाही तुम्ही. खान साहेब, सांगू नये ती बुरी बात सांगण्याचाच बाका वक्ता, म्हणून आता सांग. हिंदू मिळाला म्हणून हा आनंदोत्सव चालला. म्हटलं दौलत खान. हा हुजूर, शिवाजीशी मिर्झा राजांनी सल्ला केली आणि शिवाजी त्याचे साथीदार नेताजी पालकर, कर्तोजी गुजर, विश्वासरावादी सरदारासह सूर्योदयाबरोबर मिर्झा राजाच्या दाखल सुद्धा झाले. म्हणजे आम्ही नको नको म्हणत असताना राजाजींनी आमच्या मर्जी विरुद्ध शिवाजीची मुलाखत घेऊन आपली ख्वाहिश पुरी केली. दौलत खान, बात खोटी ठरली तर मिर्झा राजाविषयी आमच्या मनात जहर पैदा केल्याबद्दल नाहक हत्तीच्या पायी कुत्र्याच्या मोतीनं मराल हे ठाऊक आहे ना. खोटं कशाला सांगू हुजूर, मी प्रत्यक्ष राजांच्या छावणी शिवाजीला पाहिलं. पण मिर्झा राजांनी आम्हाला अशा तेड्या रीतीनं शा दिला म्हणायचा. आज 6 महिने शिर हातावर घेऊन पुरंदराच्या तटावर टकरा मारल्या. हजारो मराठ मावळ्यांचा खुर्दा करून शिवाजीला त्याच्या साथीदारासह पेक्ष कब्ज करून दिल्लीपती आलमगीरा समोर नेणार म्हणत आहे. तोच नामुष्कीचा राजाजींनी ठरवला काय. पण हुजूर, शिवाजीशी झुंजताना हजारो मोगल अरबाला बळी देऊन पुरंदर जिंकण्यापेक्षा सहजासहजी हाती लागलेला शिवाजी